नमस्कार येवकार सगळ्यांक। गोंयांक आमी गोंयकार जमनी विकपाक लागल्या। आमचे गांव आमी वगडावपाक लागल्या। आमच्या गांवांत आसलेले लोक तांकांच खबर ना की आपल्या शेजाराक आसलेली जमीन कोणे घेतल्या काय म्हणून। सो आयज आमी जो विशय तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, गोंयभर हें चल्लां। अर्बन भागांनी तरी म्हाका दिसता जमनी विकपाचो प्रकार फटाफट वाडपाक लागला, पण ह्या ग्रामीण भागांनी सुद्दां आयज गांवच्यो जमनी अशा प्रमाणेक विकपाक लागल्या की आमकां खबर ना की कोण हो जमनी दिणारा आसा किंवा जमनी घेणारा आसा। पयशांचो आमीश, लाखांनी करोडांनी पयशे, ह्या खातीर जमीनदाराक मेळप कमी, दलालाक मेळप चड, ही परिस्थिती आसा। ह्या खातीर हांव उलो मारतां ग्रामीण भागांतल्या लोकां कडेन। सांग्या सारक्या भागांनी आयज आमी इको ट्युरिजम म्हूण पयलें वता, ज्या जाग्यार आयज रोजगार आसा, त्या जाग्यार इकॉनॉमी आसा। पण अशा जाग्यांनी आयज जेन्ना जमनी विकपाक लागल्या, कोण विकता कोण घेता हें सुद्दां तुमकां खबर आसपाचें ना। जमीन विकली नंतर तो आपलो फायदो पळयता, जमीन घेणारो आपलो फायदो पळयता। एक फावटी जमीन घेतली तो तिसऱ्याक काडून विकता, आनी ह्या मजगतीकच आमच्या गांवांनी कोण भितर सरता हेजी खबर सुद्दां आमकां आसना। विचार करा, नेत्रावळी सारक्या वाठारांनी आयज अशे प्रमाणेक जमनी विकपाक लागल्या की कोण विकता आनी कोण फायदो करून घेता हें गांवच्या लोकांक खबर ना। पण आयज जे विकणारे आसा, थोडे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जांकां लोकांनी निवडून हाडले, आयज लज दिसता आमकां पयशाक लागून आमी आमचे गांव वगडायता काय कितें। सो ह्या खातीर चिता भावानो, तुमच्या मदीं ते पयशकार जावन भोंवता आसतले, पूण कशे जमनी विकून दलाली करून, ह्याच खातीर हांव मागतां चिंतपाक जाय। आयज सांगे आमी वगडायत रावल्या, सांग्याच्या पंचायत क्षेत्रांनी आयज जमनी घेणारे म्हाका दिसता आयज चड जाल्या, दलाल चड जाल्या। आनी ह्याच खातीर एक असो टायम येतलो, आमकां खबर सुद्दां आसची ना की केन्ना आमी गांवांतल्यान भायर पडटले। आमकां उलोवपाक फाल्यां त्रास जातलो, कित्याक भायले लोक येवन आयज गांव सांबाळपाक लागल्या। आनी ह्याच खातीर हांव मागतां विचार करा आनी नियाळ करा हेजेर, आनी मागीरच तुमच्या शेजाराक आसलेल्यो जमण्यो आमच्यो काय आमच्यो गांववाल्याच्यो हेजेर विचार करून तुमी पयले नंतर तुमकां कळटलें आमच्या सायडीच्यान आसलेल्यो जमण्यो खंय तरी दिल्लीवाल्यान घेतल्यो, खंय तरी कर्नाटकाचो आयलो। पण ह्या खातीर जेन्ना आमी मुखार आवाज उठयतले, आवाज आमचो उठचो ना, आवाज आमचो उठचो ना, कित्याक ते पयशकार आसा, ते शिकलेले आसा। आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक तांकां शिकप चड ना आनी तांचे कडेन पयसोय ना। ह्या खातीर आयज एक फावटी चिता, पंचायतीनी अशी रेजोल्युशन हाडपाक मुखार सरा की आमच्या पंचायत क्षेत्रांतल्यो जमण्यो कोणाच्योय जावं त्यो दिवपाक जायना, त्यो भायल्या लोकांक विकपाक जायना। हे रेजोल्युशन पंचायतीनी हाडपाची ट्राय करा, कित्याक आयज आमी आयकला त्या प्रमाणे दिल्लीच्या पार्लमेंटाक आमचो MP साऊथ गोवाचो विर्याटो फेर्नांडीसान गोंया खातीर स्पेशल स्टेटस हेची मागणी केल्या, आनी हे गरज आसा, कित्याक ना जाल्यार आमी गोंय वगडायतले। आयज आमी गांव वगडावपाक लागले, आनी ह्याच खातीर जागृत जाया गोंयकारांनो, जागृत जाया गांवांनी रावचे लोकांनो, कित्याक आयज आमकां जाय तुमी जागृत जाल्ले, जमणे वाचोवपा खातीर तुमी जागृत जावपाक जाय। आनी एकूच आवाज उठया, कितेंय जावं, कोणूय भाटकार जावं, आमी जमनी विकपाक दिवची ना, आनी ते म्हणल्यार भायल्या लोकांक विकपाक दिवची न्हय। आयज ह्याच खातीर आमी अपडेट दिल्या, कित्याक खंय तरी मनाक दिसलें की आमी प्रत्येक जाग्यांनी पळयलां जाल्यार दोंगर निवळ करप चालू आसा, जमनीर JCP घालप चालू आसा। विचारल्यार म्हणटा त्या जमनीचें गिरायक आयिल्लें आसा। सो ह्याच खातीर आमी शातूर रावपाक जाय। देव बरें करूं, आयज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जमनी विकपाच्या भानगडी भितर आसा, कित्याक तेंचें आयज रीच जी आसा गांवांतल्यान शहरा पर्यंत पावल्ले आसा, आनी शहराच्या लोकांची आउट ऑफ स्टेट दिल्ली पर्यंत किंवा बाकीच्या इतर स्टेटीचे जे पयशकार लोकां पर्यंत पावल्ले आसा। ह्या खातीर जमनी विकपाक सोंपें जाल्लें आसा, आनी ह्याच खातीर जमीनदाराक कांयच मेळना, दलाली करणाऱ्याक दोबरात पयसो आसा। आनी ह्याच खातीर आमकां शातूर रावपाक जाय। देव बरें करूं। आमी आसा वी फॉर सांगेम फोरम ह्या चॅनलाचेर लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा, आनी वी फॉर सांगेम चॅनलाचेर वचून क्लिक करा, आनी सबस्क्रायब जाली नंतर तुमचो आमचो साथ मुखार असोच उरचो। ह्या खातीर आमी एकजुटून वावुरया आनी गोंयच्या खातीर वावर करया। नमस्कार, देव बरें करूं।